सो हे आमी ओपिनियन पोल स्क्वेरान आमी हे ऑर्गनायज करताले. स्ट्रीट डान्स म्हणटा ते अशीच गोंयची परंपरा. ही आमी रिवायव केली आनी सक्सेसफुली, यशस्वी रितीन रिवायव केली. हाजे खातीर आमकां लोकांनी तोखेले, फक्त मडगांवान आनी फातोर्डान न्ही, पूण नॉर्थ गोंयच्यानूय बी. सगळे कार्निवल जे डान्स जातात वो पार्टीज जातात, हातूंत गोंयकारपणाचो फ्लेवर कांय दिसना. खरें गोंयकारपण हांगा दिसता अशें म्हणून पणजेकार सुद्दां हांगा येताले. आतां ह्या वर्सा आमी सरकारान आमकां, म्हाका टेलिफोनिकली कलेक्टरान सांगलां की आपूण थंय तें परमिशन दिवंक शकना. सो आमी, तो म्हणटा, आनी खंयचोय तूं दुसरो व्हेन्यू कर. आमी दुसरो व्हेन्यू आतां केल्लो आहा. ते कॉपेल, सेंट फ्रांसीस झेवियर कॉपेल आमी रिलोकेट केला. ताजे फुडें म्युनिसिपल पार्किंग स्पेस आहा, तो आमी जागो रिलोकेट केला आनी ताजेर आमी परमिशनूय घेतिल्लें आहा. फातोर्डा जर ल्हान आनीक बाबूक सनबर्न व्हडलें दिसता जाल्यार ताका कितें व्हडलें आनी कितें ल्हान तें 2 वर्सांक लोक दाखयतले. In the meantime, the show must go on. The खंयचो शो मस्ट गो ऑन? बाबूक वेस्टेड इंट्रस्ट आहा, वेस्टेड इंट्रस्ट आहा गोंय मडगांवचें सगळें कोफुजांव करपाक. ताका हिस्ट्री आहा आनी ताजी हिस्ट्री कितें आहा ती म्हजे परस चड मडगांवच्या आमदाराक खबर आहा. गांधी मार्केट म्हणटा तें is the wonder of the world, eighth wonder of the world. Eiffel Tower, Taj Mahal बी ते हातूंत पडटा. इतलें सारको बरो सिस्टम आशिल्लें गांधी मार्केट. तें कोणा खातीर जालां तें सगळ्यांक खबर आहा. सो ताजेर आनी उलोवपाचें म्हाका ना. पूण एक म्हाका सांगपाक जाय सरकाराक की आमकां हें नवें न्ही की कल्चरल प्रोग्रामान तुजो राजकारण करप, वेंडेटा पॉलिटिक्स करप, हें आमकां नवें न्ही. प्रोग्रामाचेर अशें दिसता की सरकारी सगळे जे ऑफिसर आसात, from Fatorda PI to DySP traffic to SP South to collector South आनी upwards to the topmost levels of the bureaucracy, हे सगळे एक भशेन उलयतात. म्हाका दिसता बरयतातूय बी एक भशेन, पूण जाता भलतेंच. आनी सरकार जें कितें करता, this is at odds with what the bureaucracy is recommending to, अशें आमकां कळिल्लें आहा. आनी ब्युरोक्रेसी हाजेर कांयच उलयना. हाजेर अशें दिसता की हे सगळे जे ही जी आमच्या गोंयांत जी ब्युरोक्रेसी आहा, this bureaucracy has become caged parrots. When we put Arthur, now Arthur is not from म्हणजे आमचे ग्रुपांतलो किंवा आमच्या पॅनलांतलो न्ही. Despite that, we did not want any politics आणि आमी आर्थराक, we supported Arthur as the president or the chairperson of the carnival committee. But जेन्ना पळय जीटीडीसीन ट्युरिजमान पणजे मिटींग घेतली आनीक जेन्ना पळय ट्युरिजम मिनिस्टरान सांगलें ना, फातोर्डा हो रूट येवच्यान न्ही, आमकां पयलींचो रूट जाय म्हणून, I think Arthur has failed to defend the council and because of that we have not gone, because कावन्सिलाक कांयच वालोर दिलो ना. कावन्सिलाचें जर डिसिजन एक अमूक आशिल्लें आनी जें which has been practised for last 3 years, तर तुवें जर ते तो दुसरो रूट चेंज करपा जाय जाल्यार we should have gone back to the council, taken the permission of the council. जेन्ना पळय कावन्सिलान एन्डोर्स केल्लें आसा की हो रूट म्हणून, आनी तेन्ना कावन्सिलाक वालोर दिना आनी ताजो एक निशेध म्हणून आज आमी वचुनात.